आज शेषक हिस्ट जो हाईकोर्ट आज निर्णय दिल टाइगर एक गवर्नमेंट वे तापट जस्ट तीन दीस आदि प्रमोद सावंतान आनी विश्वजीत राणे पे ये दिल्लो स्टेटमेंट केल्लो कि आमी टाइगर रिजर्व कोच्चे ना म्हणून आज एक खुशी दिसता क्लाउद अल्वारीस गोवा फाउंडेशनाचो तेणे नॉर्मान वो आज विषय जिकोन हाडून दाखयलो कि टाइगर आमचो सांबाळतलो म्हादय आनी म्हादय सांबाळतलो फॉरेस्ट्री सांबाळतलो आनी गोंय सांबाळतलो हे आज ते हें करून दिले आनी हायकोर्टान इतलें दिलें की गोवर्मेंटाचेर हे तापट हे आमच्या गोवर्मेंट आमच्या गोंयकारांच्या सायडीक ना वो हाली हा आपणाचे स्टेक होल्डर्स हा पळय तो पळयता जातलो विश्वजिताची ऑर्डर पडली ना पडली ना पडली पूण तेणे स्टेटमेंट केलो आपण सुप्रीम कोर्टाचेर वयतलो सुप्रीम कोर्टान हे करतलो म्हणून हितून आतां दाखयता आमच्या गोंयकारांच्या बाबतीन ना म्हणून तो हे सगळें कित्याक बिल्डर लॉबी हो जिकून काडला पळय तें दिसता वयल्यान हायकोर्टान म्हटलेलें आसा इफ देर इज नो फॉरेस्ट देन द टायगर गेट्स किल्ड इफ देर इज नो टायगर देन द फॉरेस्ट गेट डिस्ट्रॉयड हेन्स द टायगर प्रोजेक्ट्स द फॉरेस्ट एन्ड द फॉरेस्ट गार्ड्स द टायगर आमी हेंच सांगूंक सोदताले जित्या लोकांक आमी भोंवताले मोटरसायकल घेवन भोंवताले लोकांक अवेरनेस करताले आयज जवळ अर्दे गोंय आमी काडलेले आसा तेचें फळ आमकां हायकोर्टान दिल्लें आसा तेच्या पयलीं हांव आमचे अल्वारीस क्लार अल्वारीस नॉर्मा अल्वारीस गोवा फाउंडेशन तांकां काँग्रेचुलेट म्हणटा तशेंच आमचे राजन बाब केरकर तेका काँग्रेचुलेट म्हणटा आनी आमचे निर्मला ताई तांकां काँग्रेचुलेट म्हणटा कारण राजन केरकर हे जवळजवळ 37 इयर्स एनवायरमेंटा खातीर झगडटाले म्हादई खातीर झगडटा आयज खंय तरी आमी त्या पॉयंटार पावल्ले आसा मी प्रायम मिनिस्टराक लॅटर बरयल्लें NTCAक बरयल्लें क्लायमेट चेंजाक बरयल्लें ताचें आमकां उत्तर आयल्लें आसा तांकां एक लॅटर केल्लें आसा आमकां की NTCA आमचे चीफ वायल्ड वार्डनांक केल्लें आसा चीफ वायल्ड वार्डनांक कितें केल्लें आसा की तुमी निडफूल एक्शन इन द सॅड मॅटर एन्ड फर्निश द फॅक्च्युअल स्टेटस स्टेटस धाडा म्हूण सांगलां जाता तितले बेगिना आनी आयज हो स्टेटस धाडा म्हटलें म्हणून आमी हितून गेल्ले आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आनी उमाकांत म्हणटा त्या एका फॉरेस्ट एका मेळ्ळो वार्डनांक मेळ्ळे आनी त्या वार्डनान सांगलें की टायगर इज अ बॉस म्हणटा तो फॉरेस्टाचो बॉस जर कोण आसा टायगर ताका आमी प्रोटेक्ट करूंक जाय पण 69 विलेजाचें कितें ताका रॉंग इन्फॉर्मेशन दिलां तेणें बरें स्टडी करचें फक्त तोंडान घालता तें उतरां उलोवं नाका 69 विलेजीक कांय जायना कारण राजन केरकरा सारको जो आमचो एनवायरमेंट आसा तेणें सगळें घेतलेलें आसा तेणें अभ्यास केल्लो आसा तो दर्याक खोऱ्यान वचोन अभ्यास केल्लो आसा तो म्हणटा 5 ते 6 घरां वतली जो आमचो टायगर रिजर्व आसा तो आमी एक्सप्लोर करुया गांवांत आनी आमी वेवस्थीत टायगर रिजर्व करून घेवचो पूण तेजें कोणें आयकूंक ना हेज्या पयलीं जेन्ना गोवा वायल्ड लायफ बोर्डाची मिटींग जाली तेज्या पयलीं आमचो राजन बाब केरकर जो मेंबर आशिल्लो 3 म्हयन्या पयलीं काडून रिकॉन्स्टिट्यूट करून आपल्याक जाय ते मनीस बसयल्या जेंकां कोणाक टायगराचे कांय खबरूच ना अशा हितून बसयल्या आनी टायगर आमी रिजर्व करचे ना म्हणून सांगपी आमचो आदरणीय चीफ मिनिस्टर बाब प्रमोद सावंत आनी आमचो विश्वजीत राणे फॉरेस्ट मिनिस्टर फॉरेस्ट मिनिस्टराचें एक तुमकां सांगपाचें आसा तेणें पयलींच सांगलेलें जो पर्यंत आपूण आसा तो पर्यंत आपूण टायगर रिजर्व करून दिवचो ना हांव ताका सांगूंक सोदतां ही तुजी लोकशाही काय ठोकशाही ठोकशाही हांगा चलची ना कारण ही लोकशाही आसा 70 म्हणजे गोंयांनी 70 हो एक गोंयाचो भाग जावन आसा तालुका जावन आसा आनी जर तर एनवायरमेंट धरूंक जाय वेस्टर्न घाट सांबाळूंक जाय टायगर सांबाळूंक जाय म्हादय सांबाळूंक जाय जाल्यार खरें म्हणटा टायगर हो एकदम आमकां हे टायगर जो करूंक जाय आयज जे भाशा तुमी उलयता ती भाशा बरोबर न्ही आयज तुमकां खरें म्हटल्यार आयज हायकोर्टान जो ऑर्डर पास केली खरें म्हटल्यार ही ऑर्डर जी जावन आसा हिस्टोरिकल ऑर्डर जावन आसा गोंयच्या हेका खातीर एनवायरमेंटा खातीर बरीच एक ऑर्डर जावन आसा हांव येवूं म्हणटा प्रत्येक फावटी तुमी आमी कोर्टान वचपाचे आमी रस्त्यार येवपाचे आनी तुमी मागीर तेजेर हें करपाचे हे बरोबर न्ही आज तुमी परत सांगता आमी सुप्रीम कोर्टान वयतले म्हणटा तुमी सुप्रीम कोर्टान वचा आमी आमचो सुप्रीम कोर्ट म्हणटा तो गोंयकार आमचो गोंय जे अर्दे गोंय आहा तेवूय भोंवतले प्रत्येक हितून वचोन दाखयतले 19 तारखेक आमी बिचोले जेन्ना आमी वतले न्ही तेन्ना तुमकां सांगतले आमी कितें करतले ते तुमी सुप्रीम कोर्टान वचा नाल्यार आनी खंय कोर्टान कारण सुप्रीम कोर्टाक आमी मानता आमी ताका प्रणाम करता कारण न्याय आमची न्याय दंडता आसा ती न्याय देवी जी आसा ती आमकां दितलीच आमकां न्याय आमच्या बरोबर कारण आमचो हो विशय जावन आसा 15 लाख लोकांचो आनी तेच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांचो आसा आनी खास करून
ह्या मंत्र्यांचो सुद्दां भुरग्यांच्या भुरग्यां खातीर आमी हें करूंक सोदता. फक्त आमकां आमकां कितें मेळटलें म्हणून तिजोरी भरपाक करिना, तर आमी जें काम करता, आमी सगळे जाण मेळून काम करता तें जनरेशन टू जनरेशन. त्या खातीर गोवर्मेंटान परत एक फेरविचार करपाचो आनी जें मँडेट आमकां आयज हायकोर्टान दिल्ली आहा, लोक सांगता त्या खातीर तुमी करात आनी आमचो एनवायरमेंट, आमची म्हादय, आमचें गोंय ती प्रोटेक्ट करा. थँक्यू. सगळ्यांक पयलीं हांव थँक्यू म्हणूंक सोदतां हायकोर्टाक आनी गोवा फावंडेशन, क्लावड अल्वारीस, नॉमा आनी तेगी पूर्ण टिमीक, प्लस आमचे केरकर बाब, राजेंद्र बाब केरकर आनी निर्मला ताई आनी राजन बाब घाटी आनी ताजी फूल पूर्ण टिमीक हांव थँक्यू म्हणूंक सोदतां. बिकॉज एक गजाल अंडरस्टँड करपाची गरज आसा, ज्या मनशान, चीफ मिनिस्टरान थोडे दीस पयलीं जे वायल्ड लायफ बोर्ड जो आशिल्लो ताजी मिटींग घेतली आनी ताज्या मिटींगेक तांच्यांनी म्हणलें की टायगर रिजर्व करपाक शक्य ना, एक क्रायटेरिया फीट जायना म्हणून सांगलें, आयकलां आसलें तुमी. आनी आज जेन्ना कोर्टान डायरेक्शन दिलें आनी तुमी जेन्ना मिडियान ताका विचारलें नो कमेंट्स म्हणून, तेणें एक उतर दिनासतना भायर गेलो. म्हणल्यार दुसरी गजाल आमी एक अंडरस्टँड करपाक जाय की जो मनीस आपली मांय म्हणटालो आनी आपल्या आवयक लागून, म्हादय म्हणल्यार आपली आवय आनी आवयक लागून आपूण कितेंय करपाक रेडी आसलो म्हणून म्हणटालो पळय, तुमी कांयच करूंक ना. कोर्टान वयल्यान डायरेक्शन दिलें की तीन म्हयन्या भितर तुमकां टायगर रिजर्व करा म्हणून सांगलें. आनी जेन्ना कोर्टान दिलें तेन्ना हो विश्वजीत राणे म्हणटा की आपूण सुप्रीम कोर्टान वयतलो म्हणून. म्हणल्यार आज जेन्ना कोर्ट सांगता की सांबाळा म्हादय, आमी तुमकां डायरेक्शन दिलें तीन म्हयन्या भितर करा म्हणून टायगर रिजर्व, आनी टायगर रिजर्व केल्या उपरांत आमची म्हादय सेव जावपाची पॉसिबिलिटी हाय आसतली. पूण हो विश्वजीत म्हणटा आपूण चॅलेंज करतलो आनी हांगासर कोर्टान वयतलो. म्हाका एक विचारपाक जाय, तुमी म्हादयेक लागून कितलेशे आदवोगाद तुमी काडले, कोटींनी पयसो तांकां घातले, 5-star, 7-star, 7-star हॉटेलांनी तांकां रावन तांकां आमचो सरकाराचो पयसो, लोकांचो पयसो जो आसा पळय तो यूज केलो आनी तांकां ऐश जिंदगी दिली. आतां म्हणटा कितें तुमी पाड घालपाक आमी सुप्रीम कोर्टान वयतले म्हणून. म्हणल्यार आमचो सरकाराचो पयसो घेवन तुमी आतां सुप्रीम कोर्टान वचूंक सोदता आनी वयल्यान म्हादय डायवर्ट करपाक तुमी हेल्प करूंक सोदता. म्हणल्यार आज वाळपयच्या लोकांनी अंडरस्टँड करपाची गरज आसा. जे वाळपय आनी सत्तरी तांच्यांनी म्हणलेले पळय की बाबा आमी कितेंय करपाक आमची म्हादय राखपाक लागून रेडी आहा म्हणून, जाल्यार आज आयते आमकां हायकोर्टान दिल्ली आसा ऑर्डर आनी ती ऑर्डर तूं चॅलेंज करपाक लागून सुप्रीम कोर्टान व्हरतलो. म्हणल्यार आज प्रत्येक नागरिकान तुमकां सांगतालें की हे सरकार आमच्या वांगडा ना म्हणून आयज तांच्यांनी क्लियर दाखयल्लीं आसात. आयज प्रमोद सावंतानूय क्लियर दाखयल्लें आसात की आमी लोकांच्या वांगडा ना म्हणून, आनी आज विश्वजीत राणेनूय दाखयल्लें आसात की आमी वाळपयच्या लोकांच्या वांगडा ना म्हणून. आज फक्त इतलेच भावांक हांव तुमकां सांगूंक सोदतां, सत्तरी भावारांक आनी वाळपयच्या लोकांक, तुमकां जी आशा दाखयल्ली आसा पळय जॉबा खातीर आशा दाखोवन तुमकां ते सप्रेस करून दवरले आहा पळय, उदकाक लागून तळमळ नाका बाबा, तुमी तळमळ नाका आनी गोंयच्या लोकांक तळमळ नाका. कित्याक फुडें इतली हिस्ट्री जी आसा पळय आयज अशें दाखोवन दिनाका की वाळपयच्या लोकांक लागून गोंय आयज उदकाक तळमळटा अशें फुडलें 20 वर्सांनी म्हणूंक नाका आमच्या युथांनी. तर हें तर म्हणपाक जायना, जाल्यार तुमी लोकांनी भायर सरपाची गरज आसा. आयज हायकोर्टान एक ऑर्डर पास केला आनी ही ऑर्डरीक रिस्पेक्ट करपाक आमी गांवांनी वतले आनी गांवांनी आमी तेंच सांगतले की कोर्ट आनी सगळे लोक म्हणटा, सगळे पंचायती म्हणटा की आमकां टायगर रिजर्व करात. पूण एकटो दोन मनीस सोडून, जो विश्वजीत राणे आनी चीफ मिनिस्टर गोंयचो, हे दोगूच सोडून सगळ्यांक हांगासर टायगर रिजर्व जाय. पंचायतीक जाय, ऑर्गनायजेशनाक जाय, एनजीओक जाय, ओपोजिशनाक जाय, सगळ्यांक टायगर रिजर्व जाय. फक्त दोन मनशांक सोडून, ह्या दोन मनशांक लागून आमची म्हादय कर्नाटका वचपाक शकता आनी ही वचोंक आमी कशेंच दिवपाचे ना. आमी सगळे युनायटेड रावतले आनी इतलेच लास्ट वॉर्निंग दिवंक सोदता. आमी मुवमेंट चालू करतले फक्त सांगपाक की चालू आसा आनी ग्रावंड लेवलाचेर आमी फक्त म्हणटले की हायकोर्ट डिसिजन तर तुमी रिस्पेक्ट दिना आनी तुमी चॅलेंज करपाक तर वयता जाल्यार हो सरकार आमच्या वांगडा ना. 24 आमी कितें आहा तें दाखयतली. आमी सदांच म्हणटात आमकां म्हादयी डायवर्ट जाल्ली नाका, पूण सगळ्यांनी पळयलां कशी बीजेपीची सरकार, आमची गोंयची सरकार सेंट्रल गव्हर्मेंटाक घेवन तिणें कितलीं नाटकां करून ती डायवर्ट करपाचें तेणी ऑलरेडी केलेंच. पुणून तितूंत आमी ह्या वागाक हाडलो, आमी वागाक हाडलो की वागाक लागून आमची आवय जी आसा म्हादयी सेव जातली म्हणून. बट वायट दिसता की एक कितेंय बरें काम आसतलें जाल्यार देव खंयच्या रुपान येता म्हणटात, आनी म्हाका दिसता हे बरें कामा खातीर खंय तरी हायकोर्ट
देवाच्या रूपान देवानच धाडला आसतले आनी ते वर्दी टायज आमकां गोंयकारांक मेळ्ळे सो डायरेक्टली हायकोर्टान हांवें सांगलें की यू ऑल हॅव टू टायगर रिजर्व नोटिफाय करपाक जाय म्हणून बट विदीन टू मिनिट्स वी सॉ विदीन टू मिनिट्स द फॉरेस्ट मिनिस्टर विश्वजीत राणे मेकिंग अ स्टेटमेंट डॅट आय वील चॅलेंज इन द सुप्रीम कोर्ट डॅट टायगर रिजर्व शूड नॉट बी नोटिफायड फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट विश्वजीत राणे हें तुजे बापायचें भेस न्ही हें गोंय म्हणटा तें फक्त तुजें न्ही कळ्ळां तूं आसतलो फॉरेस्ट मिनिस्टर तूं आतां आसतलो एक पांच वर्सां फ्युचर आयज आसतलो पूण फाल्यां आसपाना तूं हें तुजे बापायचें भेस न्ही म्हादेव तुजी न्ही तूं रावता खंय रे तूं रावता मिरामार मरे तूं वाच आनी राव मरे थंय आनी पळय मरे लोकांची डिफिकल्टी अरे टायगर रिजर्व जाल्यार आमकां एक संदी मेळटा टायगरांचें पॉप्युलेशन एनहान्स जातलें थंय बायसन्स आसात थंय डियर्स आसात थंय तरेकवार जनवरां आसात कितलें सुंदर सुंदर थंय सुकणी आसा सवणी आसा आनी कितलें हर्जांची झाडां आसात मागीर ट्रायबल स्पिसीस आसा ट्रायबल लोकांचें हें आसा थंय यू आर ट्रायींग टू फिनिश इट तूं म्हणटा आतां तें सांगूंक जाय म्हाका फॉरेस्ट फायर गॉड केल्लो आयज सिद्ध जाता की दीस वॉज मॅन मेड फायर एंड इट्स थ्रू एंड हू हॅड मेड इट दॅट एवरी वन नोज द पिक्चर इज क्लियर बिकॉज तुका आनी प्रॉपर्टी सावंताक फक्त तुमकां लॉबी करपाचें पडिल्लें आसा हांव परतून सांगता तुमी वचा आनी पळयात कितले तरी आमच्या रानान दोंगर काबार केल्लें आसा विश्वजीत राणे रिमेंबर यू कॅनॉट चॅलेंज मायज म्हाका दिसता खंय तरी मनांतल्यान उलयता हांव की आमचे जेजूक दुडासान 30 सिल्वर पॉयंट्साक लागून बिट्रे केल्ले आयज तूं तुजे लॉबीक लागून तुजे पोटां भरपा खातीर तुजे बँक बॅलंस भरपा खातीर तूं खंय तरी गोंयकारांची बळी काडपाक लागला म्हादेची बळी काडपाक लागला आनी आमच्या टायगराची काडपाक लागल्या जे देवान आमकां दिल्ले आसा हायकोर्ट वर्डीक जी दिल्ली आसा हंबली एक्सेप्ट कर हांव येवन तुका कॉन्ग्रेचुलेट करतलें आमची टीम जी टायगर रिजर्व सगळ्या कडेन भोंवपाल्या आमी येतली तुज्या दारान बुके घेवन तुका धन्यवाद म्हणपाक तूं हंबली एक्सेप्ट कर वो डिसिजन तुजो निर्णय फाटी घे नाल्यार जशें कोरोना टायमार कोविडांत तूंच आशिल्लो हेल्थ मिनिस्टर ह्या सरकारा अंडर तूंच आशिल्लो हेल्थ मिनिस्टर आनी कशें हंड्रेड पिपल डायड बिकॉज लॅक ऑफ ऑक्सिजन आनी मागीर ते कर्सीस ते तूं हांगा कर्सीस घेनाका म्हूण हांव मागता तुज्या खातीर यू हॅव फेल्ड एज अ हेल्थ मिनिस्टर यू हॅव ऑल्सो फेल्ड एज अ फॉरेस्ट मिनिस्टर एंड वी आर चॅलेंजींग यू यू गो यू आर चॅलेंजींग यूज टू गो टू द सुप्रीम कोर्ट डोंट प्ले वीथ नेचर एंड डोंट प्ले वीथ स्वाभिमान गोंयकार देव बरें करूं गेले कांय दिवस आमी चित्ता की टायगर रिजर्व जावचो आनी मिटींगूय जाली आमकां अशें दिसलें की कितें तरी पॉजिटीव रिपोर्ट आमकां मेळटलो पूण विश्वजीत राणेन मदींच आपले ताका ऑब्जेक्ट केले आनी ह्या गोश्टीक लागून तेणी पूर्ण विराम दिवपाचो प्रयत्न केलो पूण आयचे वडीक जे आमचे हायकोर्टान जे एक डिसिजन दिले जे आमचे गोवा फावंडेशन तर्फे तेंच्यांनी जे कोर्टान हे घातलेले आयज आमच्या मार्फत येयलेले आहा पूण आमी पळयता की आयज जे सरकार जे आसा हे रानां जी आहा ती काबार करपाक उठलेले आसा आयज जर आमी पयले जे आमी एक लॅसन जे आहा जे उत्तराखंड आनी बाकी कडेन जे गोश्टी घडलेल्यो आहा वर्ल्डान आमी पळयता की जे कितें आमी विकासाच्या नांवान जे कितें थंय जाल्लेले आहा ती घडणूक जी आहा ती आयज हांगासर जावंक शकता आनी हे फुडें जाल्लेली बी आसा आनी हे जे दोंगर जे आसा ह्या 20 वर्सां पयलीं त्या जाग्याचे संबंद काबार करपाक लागून काजी तशेंच आकेशिया ह्या सारके प्लांट लावन तितून घुसखोर केलेली आहा म्हणजे ती प्रॉपर्टी आपली लोकांची आहा हे दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आहा आयज पर्यंत त्या जाग्याचे मार्कींग आयज पर्यंत सारकें जावंक ना वायल्ड लायफ सेंच्युरी खंय आहा तेजें मार्कींग अजून जावंक ना सो टायगर ना हे दाखोवपाक लागून उजो सुद्दां घातलेलो आसा सो 4 टायगर हेज्या पयलीं फाटल्या दिसांनी तेज्या पयलीं 2009 जे आमी पळयता की एक फाशा कडकलेलो आनी केरी गांवान ताका एक शूट केलो टायगर तेज्या नंतर मागीर आमी 4 टायगर हालींचेच जे 2020 जे वीक घालून मारले आनी तरी आसतना टायगर ना तो टायगर भायलो हें सांगपाचे जे प्रयत्न करता हे जे हांच्यांनी सांगला त्या प्रमाणे जे कितें प्रॉपर्टीज आहा त्या जाग्यार जे कितें आपले जे स्वार्थाक लागून जे कितें उबारपाक सोदता हे सगळें बंद करपाक जाय नाजाल्यार 70 लोकांक हांव विनंती करता की मूक बसूं नाका मूक रावूं नाका कारण तुमकां अशें दिसता की बाबा आमकां जॉब दितलो किंवां बाबा आमकां आनी कितें तरी हें दितलो त्या जॉबाक लागून तुमी तुमची घरां बुडोवं नाका जे चरवणे डॅम आतां करपाक सोदता ते शिक्को मरतब जालेलो आहा हे चरवणे डॅम जे आहा जाल्या नंतर तेचो परिणाम जो आहा येणाऱ्या काळांत फुडें जावपाचो आहा 20 वर्सांत जेन्ना ते डॅम तयार जातले
केन्ना तरी अशे डोंगर फुटी सारके प्रॉब्लम जाले की पूर्ण गांव जो आसा तो उद्वस्त जातलो. वागाक लागून गांव आनी जे कितें जंगल आसा म्हादय आसा ती सुरक्षीत उरतली हें लक्षांत धरा. मनांतल्यान तुमी काम करा, मनांतल्यान जागे जाया. लोक सांगता किंवा बाबा सांगता किंवा कोण पॉलिटिशियन सांगता म्हूण त्या हेजेर रावूं नाका. कित्याक तुमी मनांतल्यान जेन्ना कितें पळयतले जाल्यार तुमकां कळटलें की सत्य कितें आसा. वाघ जे आसा ते जंगलाचे खरें सोबीतकाय म्हणटा पळय वाघ आसा. कित्याक सगळ्या जंगलाचे जे रक्षक जो आसा खरो तो वाघ आसा. आनी जो थोडे लोक जे आसा ते वाघ नाका म्हणटा पळय, थोडे ते फक्त म्हादय जाय म्हणटा पळय. विदाऊट टायगर म्हादय सेव जावं शकना हे लक्षांत धरा. कित्याक म्हादय जे रिवर जे आसा ज्या जाग्यार टायगर आसा त्या जाग्या वयली रिवर्स आनी आमी जे मनीस रावता त्या जाग्या वयली जी रिवर्स आसा ती दोगांचे डिफरंट बिटवीन पळया. आनी मागीर चिंता जी रिवराचे हितून ज्या जंगलान जो वाघ आसा ते रिवर खरें जें आसा तेजें उदक जें आसा तें प्युअर आसता. मनीस जे आसा जाग्यार मायनींग आनी सगळे एक्टिविटीज करून सगळे काबार केल्ले आसा जे पिवपाचे लायकीचे ना. जर पिवपाचे लायकीचें उदक जाय जाल्यार टायगरूय आसपाक जाय, बाकीचे एनिमल आसपाक जाय. टायगराक जे आतां उदक घालून धांवडपाचो प्रयत्न केला, फाल्यां जे गवे रेडे आसा बाकीचे जे जे हे करपी हरणां जी सारके प्राणी आसा तेंचे पॉप्युलेशन वाडटले. फाल्यां मागीर म्हणटले तेंकाय मारपाचे ऑर्डर येतली. म्हणजे हेका मार तेका मार आनी सोंपय मागीर हेच धंदे चलतले. आनी फूल जो डोंगर आसा तो आमी पळयता की जे बिचोली एरिया आसूं किंवां सत्तरीचो भाग जो आसा ज्या जाग्यार कांयच पयलीं नासले जे आयज पळयता थंय बिल्डींगूय उब्यो जाल्या, बंगले उबे जाल्ले आसात. हे जंगलान बंगले खंयच्यान उबे जाले हो प्रश्न जो आसा तो करपाक जाय. प्रत्येकान गोंयकारान जागे जावपाक जाय. खंयच्या खंयच्यान गांवा वयले भायले येवन सगळे दोंगर जे आसा ते काबीज केल्ले आसा. तर ह्या गोश्टीचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. हांव सरकारा परत एकदां सरकाराक विनंती करूं शकना, पूण गोंयकारांक हांव विनंती करता. सरकाराचे आतां कांयच एक कंट्रोल उरले ना. तेंच्यांनी आपले सगळे जे आसा ते विकलेले आसा. सो तुमी स्वता जागे जाय. ह्या फुडें तेंकां धडो शिकोवपाक लागून तुमी फुडें येवपाक जाय. जाल्यारच आमची गोवा जो आसा तो वाचतलो, ना जाल्यार ह्या फुडें गोंयाचें कांयच भविश्य ना. धन्यवाद.